म्हणजे तुम्ही आज सपोर्टाक येयले ह्या पळय युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट मिटींग आलेली तुम्ही कितें म्हणपाचें? जी वाट सगळे एक्टिविस्ट पळयताले तुवें पळयलां आसतलें 3-4 वर्सां जालीं प्रत्येक जाग्यांचेर एक्टिविस्ट भायर सरलेले सोशल जे बरे मागपी गोंयचे तेंची एक आस आसली की गोंयकार खंय तरी जागो जावचो. अशें हात करून भिवपाची गरज ना करून अर्देशें गोंय आमचें पोखरून हेणी काबार केलें. आयज आमी चिमोलकारांनी आनी गोंयकारांनी दाखोवन दिल्लें आसा ह्या सरकाराक आनी भिवपाची गरज ना म्हणटालो पळय आमकां तेका त्या सरकाराक आयज भिवपाची गरज आसा हें आमी आयज ह्या सभेन दाखोवन दिल्लें आसा. येणारो काळ जो येतलो जी ज्योत आमी भुमच्यान पेटयल्ली आयज म्हाका सांगन दिसता एक भोमकार म्हणून गर्व आसा कित्याक लोकां मदें एक नव चैतन्य आमी जें निर्माण केल्लें आनी हांकां आमी शिटकावणी दिताले परत हेजो स्फोट जावंक दिवं नाका. गोंयकार सुशेगाद पूण गोंयकार जेन्ना आपल्या अस्तित्वाक उठटा आपलें सगळें जें गोंय आसा ही जी धर्तरी आसा पळय ती आमची गोंयकारांची जे आयज हो सरकार जो आमचे मुणकारांची जागे आमच्यो तळयो म्हण आमचे दोंगर म्हण सगळी जी आमची जमीन आसा ती खंय तरी हे भाटकारांच्या घशान आनी दिल्लीकारांच्या घशान जे घालूंक उठलेले तांकां दिसताले हे गोंयकार सुशेगाद न्हिदल्या. आयज एक बरें दिसता आयज खंय तरी एक्टिविस्ट उलो मारताले ताका आयज खंय तरी चिमोलकारांनी चीज दिल्ली आसा एक आस निर्माण केल्ली आसा आनी हांव आयज ह्या चिमोल गांवाच्यान प्रत्येक गोंयकाराक सांगूंक सोदता आतां गोंयकारांनी भिवपाची गरज ना. कित्याक आयज चिमोलकार आनी हे गोंयकार उठलेले आसा आमचें गोंय राखपा खातीर. जो उलो आमी मारताले गोंयकारांक अरे वोट गोंयकारांक म्हणून आयज गोंयकार उठलेलो आसा हे चिमोलकारांक वालोर दिता. अजय खोलकार आनी तेजी टीम जी आसा तेणी एक पांयभरणी दिल्ली आसा गोंयांक आनी ही म्हाज्या कोतान आयज जी सुरवात जाल्ली आहा जी ज्योत चिमोलकारांनी पेटयल्या ती आख्ख्या गोंयभर वयतली आनी प्रत्येक गोंयान जे अत्याचार ह्या सरकारान चलयल्या तांकां उत्तर दिवपाक आमी सगळे लोक उबे आसतले. आयज सालसेचे चड लोक पावले ना पूण सालसेत हे गोंया खातीर सदांच आसता आनी जेन्ना सालसेतकारांचो आनी आमचो एकवट जेन्ना जातलो तेन्ना हे सरकार हो कितलो आहा तो आमी पळयतले. जो घालो सरकार आमचेर घालूंक लागलेलो आसा भिवपाची गरज ना करून आमचे दोंगर सगळे गोंय काबार करूंक लागले हे ते गोंयकार आतां उठलेले आसा. आमचे गोंय पुर्तुगेजांनी एक करून गेल्ले आसा. जे डॉक्युमेंटेशन आहा ते सगळे आमकां दवरलेले. आयज आमकां बारीक समाजाक ST समाज OBC समाज सगळो समाज आसा तांकां कळोन चुकलेलो आसा. ही धर्तरी जी आसा हे सगळे दायित्व जे आहा गोंयचे ते आमचे आसा आनी हे राखपा खातीर हो गोंयकार आयज उठलेलो आसा. आतां हेज्या फुडें आमी ही ज्योत केन्नाच पालोवंक दिवची ना. हेजो तुमकां आमी पयलीं चेतावणी दितले हेजो तुमकां उत्तर दिवचें पडटलें आनी तें उत्तर आयज गोंयकारांक तुमकां दिवचें पडटलें. प्रत्येक गांवांच्यान आयज एक आस निर्माण केल्ली आहा चिमोलकारांनी. आमी सगळे आसा तुमच्या फाटल्यान खंय तेंची दादागिरी खपोवन दिवचें ना आनी हे गोंयकार आयज उठलेले आसात तशेंच हे गोंय सांबाळपाकूय रावतले. आतां थोडेशे युथा कडेन मागता आनी खास करून आयज आमी पार्टी लिडर्स पळयले थंय आमी गोंयकार उठल्या ते तेणी आयज दोळ्या मुखार पळयले. जे पळय आमचे ओपोजिशन आसा 5-6 ज्यो पार्टी ज्यो आसा आमचे गोंय राखपा खातीर जेंकां दिसतलें तेणी आयज एकठांय येवपाची गरज आसा. ना जाल्यार हो गोंयकार तुमकां ओगी रावचो ना. तुमी झगडोन जर हे BJPक तुमी चान्स दिवंक गेले आतां जिल्ला कितें जालें तें घडलें तें फाटल्यान उडया. येणारो काळ जो आसा तो आमचो क्रुशियल आसा. आयज जर थकले जाल्यार आमी सोंपले. तेन्ना आयज हे गोंयकार तुमचे कडेन मागता हे जे पार्टी लिडर्स आसा पळय तेंचे कडेन आमी गोंयकार तुमकां उगी रावचे ना. आयज झगडोन परते तुमी दोशी जाले आनी एकठांय येयले ना जाल्यार हे गोंयकार तुमकां उगी रावचे ना. तेंचे आमकां पडलेले ना. हे दुश्ट सरकाराक धांवणयता जाल्यार एकूच उपाय आसा सगळे ज्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा तेणी एकठांय येवपाचे. आयज RJ टिमी कडेन भरपूर भुरगे यूथ आसा तेणी एक उलोवपाची एक हें करून दिल्ली आसा गट्स दिल्ले आसा भुरगे. प्रत्येक ग्रामसभेक तुमी पळयल्या तेंचे भुरगे येवन उलयता. तशेंच आयज सगळे पार्टीचे जे यूथ आसा जेंकां दिसता आमचें गोंय काबार जाता तेणी आयज एकठांय येवन हे लोकांक सपोर्ट करपाचो गरज आसा आनी येणाऱ्या काळान आमी सगळे एकठांय रावन झुजतले. आनी हे पार्टीक आमी सांगूंक सोदता जर तर तुमी गोंयकाराच्या बरोबर आसा हे सगळे लोक तुमच्या बरोबर आसतले NGOs तुमच्या बरोबर आसतले. फाल्यां कोरमळे प्रोटेस्ट सगळे कडेन आसतले सगळ्यांक सपोर्ट करपाक आयज उत्तर दिल्लें आसा. प्रत्येक जाग्याचेर आयज ही मनमानी आमी खपोवन घेवचे ना. आयज गोंयकार उठलेलो आसा गोंयकार एकठांय जाल्लो आसा. ही चेतावणी तांकां ही धोक्याची घंटा तांकां आमी प्रत्येक फावटी सांगताले तांकां सुदरा गोंय हें तुमच्या बापायचें न्हू गोंय हें आमचें.
जे जाणटेल्यांनी आमकां दवरलेले गोंय हे आमनी कसलेले जमनी ह्यो सगळी कुळागरां ही भाटां सगळी हे बारीक समाजान कसून दवरलेली. आयज हे बारीक समाजाक काबार करून जे तुमी षडयंत्र रचलेले आसा प्रोजेक्टाच्या नांवार ह्यो जमनी काडून ह्या दिल्लीकारांच्यान हेंच्या घशान घालपाचे तुमी ते प्लॅन केल्ले आसा ते आतां हेजे फुडें हे बारीक लोक तुमकां दिवचे ना. कित्याक आमकां कोण चुकलेले आमचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स आसा. हे भाटकार बसून येयले ते 1907 येयल्ले आसा आपली नांवां करून आनी हे जाणटेल्यांनी आमकां कांय सांगून गेले ना म्हणून आमकां पूण जे डॉक्युमेंट सगळें सांगता ते हितून ही जमीन जी आहा गोंयची ती झडतरी आसा आमचे दायित्व आसा हेजेर हक्क जो आसा तो बारीक समाज ST OBC जो बारीक समाज आहा तेंचो आसा.